वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मायमुगाचो येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. सगळे तुम्ही कशे आहाय? बरे आहाय न्हू? हांव आतां एक धाकलीशी इन्फॉर्मेशन दिता. कोण जाणटेक न्हू, कोण नॉनटेका पयलें सांगता, मागीर सांगिल्लो ना म्हणशाय. कोण नॉनटेका आतां इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार कितें, हिंगा आयलँडाचेर कोण आहाय आनीक सुटयेर वों सोदताय. सुटयेर वोन केदोन ते आतां हो म्हयनो तुगेलो मायाचो, माय, एप्रील, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट आनी सप्टेंबर सारकी 16 तिकेटी आहा. ही कितें करूंक जाय तें हांव सगळें तुमकां डिटेल सांगता. सगल्यांकूच तुमकां आमगे गोंयकारां सदां डायरेक्ट वचपाक चड आवड आसा. आनी कटर एअरवेज तुका डायरेक्ट वता. हालीं एक स्टॉप आसा दुहा 13 वरां 30 मिनटां वा 13 वरां 50 मिनटां अशें कितें आहा ती फ्लायट. सगल्यांकच्या पयलीं कितें करया, कोण नोक तेंकां हांव कटर एअरवेज एप डावनलोड कराय. तें डावनलोड करून तुमगे सगळी डिटेल घाल्याय, नांव आनी कितें कितें. ओके, म्हणजे क्रिएट करया अकावंट. मागीर लॉग इन मान तुमगे सगळें हें घाल्याय. आनी मागीर कितें करया, बूक द हें आहा, बुकींग आहा, तें बुकींग आहा तें बुकिंगार हें करया. आनी हांव फोट मात जाल्यार चोयाय तुमी. ऑक्टोबरा म्हयन्याक काडूंक गेले जाल्यार ह्या वर्साक 1100 मायज आहा तिकेट. आनीक सप्टेंबरा 30 तारीख सकयल्यान काड जाल्यार सारकी 550 युरो तेश कितें पडटाय. म्हणटरी वोद्दान तिकेट पडटा तुमकां. कोण सुटेर आहाय ते. आनी एक सांगपा म्हळ्यार म्हजी मोती येता हेंगास द्या तुमकां एक मजा. आनी एक कितें सांगता हांव, कोण नोक तेंकां तुम सुटेर ही वचपा आहाय गोंयां जाल्यार सगल्यांकूच पयलीं कितें करयाय, खुंयचेय कटर एअरवेज ओ खुंयचेय तुमी तिकेट ही केदोन सवाय आहा तें चोयाय. म्हजे पाटीन हांव लोगून पोस्टली कितें कोता, सुटेर वचपा जाल्यार शेनवाराक आनी आयतराक हांव मुगे हें कोता वचपाचें, शेनवारा वचपाक कोता. पूण ते वडे म्हारग आसा एक पाट तिकेट. म्हणजे खंयचे दिसा सवाय पडटा तें हें कोराय आनी त्या प्रमाणे तुमी तुमगेले सुटेक तुमी एप्लिकेशन घाल्याय, फॉर्म भराय तुमगेलें त्या दिसाक. तेश केल्यार तुमकां फायदो आसतलो. आतां हें चोय, आतां हांव डिटेल सांगता तुमकां. आतां हें एप डावनलोड केलें, तुमगें नांव रेजिस्टर हें केलें, लॉगीन केलें, सगळें केलें. आनी आतां तुमी चोयाय सप्टेंबरा म्हयन्याक कितू आहा तें. फ्रॉम दुबलीन टू गोवा म्हूण मारयाय, तेजेर फ्रॉम दुबलीन घाल्याय. आनी गोवा मोप्पा एअरपोर्ट तुमकां दाबोली तें फ्लायट वचना कटराची, ती मोप्पा वयता. म्हणटरी तें मोप्पा म्हूण घाल्याय. मोप्पा म्हणजे GOX घायल्यार पुरो, नाल्यार गोवा मागीर मोप्पा म्हूण येता तें क्लिक करपाचें आनी तें तुमकां सांगपाक गरज ना. तें हें करून तुम चोयाय वचपा ट्रीप कितें आहा तेंवूय सांगता तुमकां डिटेल. वचपा तुमकां सपोज तुमकां सप्टेंबरा म्हयन्याक वचोंक जाय खंयच्याय दिसाचेर, त्या दिसा तुमी हें करयाय घाल्याय. आनी केदोन येवपा आहा तें पयलीं घाता आहा ना, आनी केदोन येवपा आहा तेंवूय तुमी घालूंक जाय आनी क्लिक करूंक जाय. आनी मागीर तुमकां हांको येता वचपा आहा तें तुका 25 किलो आहा सकयल अशें करून आतलान चोवपा हें करूंक जाय. 25 किलो आहा तेका पयशे उणे आसताय, तेजे दाखयताय वन ट्रीप आनी सेकंड ट्रीपय कितू पयशे येताय. आनीक तुमकां 30 किलो करपा जाय तर तें अशें करून मातशें हातलान गुणावपा जाय. तें 30 किलो येता, 35 किलो येता आनी 40 किलो येता. तें तुमी अशें करून गुणान चोयाय कितू पयशे आहा कात आहा तें तुमी चोयाय. आतां तुमी म्हजी बरी आसलें जाल्यार हांव तुमकां दाखयतालो कितें करून तें. पूण हांव मुगे हेचे व्हिडियोचे तुमकां हांव एक्सप्लेन करून सांगता, तें तुमकां फायद्या पडटलें. कोण नोक तेंकां, कोण जाण हुशार आहाय तेंकां गरज ना हेजी, कित्याक ते आपल्यागे कोताय. कोण आमगेली गांव भाव जावं भयण्यो जावं भाव
तांकां ओद्दां म्हळ्यार खबर आसना कितें केल्या केदोन सुवाय मेळटा तिकेट कितें करपा जाय कात करपा जाय ते एक एक पाटी म्हायती आसना त्या खातीर हांव तुमकां एक्सप्लेन करून सांगता. म्हणटरीच 25 किलां पयलीं येता अशें करून थिंग दिश्टी पडटा कितू पयशे ते 25 किलां तुगेले आनी तिकेटी कितू पयशे ते दिसाक. मागीर अशें करून मातशें गुणाय म्हणटा ते 30 किलो दाखयता. 30 किलो तिकेट ते तेवूय येता आनी तेश करून तुमी सिलेक्ट केलें तें सिलेक्ट जालें मागीर रिटर्न तिकेटी तुका दाखयता. तुका रिटर्न तिकेट खंयची जाय ती म्हणजे कितू हेजी जाय ती 20 किलां 25 किलांचे 30 किलांचे तेवूय तुमी सिलेक्ट करूंक जाय कितू जाय तें. येता हान तुमकां चडो हाडपा जाय तर वयता हान तुमकां थोडी उणी वेट सांगता वेळ हें करूं जाय आनी येता हान तुमकां सुबेज जाय जाल्यार त्या सुबेज वेटा तुमी हें करूं जाय. कित्याक आनी एक सांगता इम्पोर्टंट हांवें आयकिलां आमगेले बिल्डिंगांतलो एकलो भुरगो पयलीं येयला वचोन कटरवेराचेर मोपार ही ताका 1 कील ही तेगेलो वेटा ही सुबेज आसलोलो वेटाक आनी हँडबॅगां ही तेगेले उणी आसलेल्यो हें ते 7 कील सुटता आनी ते 25 किलां तेगे हें आसलेलें हें वय 1 कील ही 6 कील आसलो तेगेले तो ही ताका 1 कील काळोवन रावयला आनीक हँडबॅगां घालून रावयला. म्हळ्यार मुगे भाशेन हें इतू हें कोताय ती हेरस कोताय मुगे हे भाशेन एक पिशेपण अशें. कित्याक तुगे 1 कील तितून लागेज सुबेज आहा तो हँडबॅगां तितलें जालें तें वन एंड द सेम. पूण ती तेंगे सिस्टम हांव नका पूण ती तेश कोताय आं. बट त्या खातीर सारको वेट घाल्याय 1 कील उणी लुगो आहल्या जाता सुबेज घायनाकाय. तुमकां कोटो कितू कील हाडपा जाय त्या प्रमाण टिकेट बूक कराय. तुमकां सुबेज हाडूंक जाय सामोन वयतान तुमकां उणी व्हरोंक जाय वयतान उणी व्हरोंक जाय आहा तेजी 25 किलां म्हारय येता म्हाका 30 आनी 5 किलां हाडूंक जाय 30 आनी 5 मागीर ते पयशे सुबेज जाताय. पूण 25 किलां माल जाय त्यो ह्या दिसांनी तिकेटी तुमकां 554 पडटाय आनी सेप्टेंबरा उपरांत तो तिकेट काडूंक गेलो जायत जाल्यार 1100 आनी कितू जाताय. तें तुकें म्हळ्यार ते तुका 30 कील कितें मेळटाय ते 30 तर 35 कील कितें. म्हणटकीर हें हांव तुमकां हें इम्पोर्टंट इन्फॉर्मेशन दिता तुमच्या मुखार दवरलां. कोणा खबर ना तांकां खबर आहा तांकां गरज ना हे इन्फॉर्मेशनाची. हो जाण जायत हुशार आसता इंटेलिजंट आसताय ओदां म्हळ्यार खबर आसना कितें केल्यार कितें जाता कात ते तिकेटीचे बी. त्या खातीर सदांच सुटी एप्लाय कोता आसतना फुडें तिकेटी पयशे कितू आहाय त्या प्रमाणे तुमी तो दीस बूक कराय आनी त्या उपरांत तिकेट बूक कराय आं. इतलेंच हें तुमकां इन्फॉर्मेशन कोणा म्हाका तुमकां बऱ्या पडला त्या पळ्यान म्हाका तुमकां फायदो आहा जाल्यार म्हाका मॅसेज कराय कितें हांव सांगता तें सारकें आहा रॉंग आहा आं. लायक जालें जाल्यार आनीक कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब कराय आनी मुगे फूल चॅनला सपोर्ट कराय. जाय जाणां सबस्क्रायब केलां तांकां चड डे बरो कर म्हणटा आनी हेज भाशेन मोग दाखोवचो आनी मोग आसूं आं. मागीर दुसरे व्हिडियो मेळचे. बाय बाय.